मॉर्निंग माय यूट्यूब फॅमिली कशी आहे सगळी. सो आम्ही सगळी आहे बरी. आणि आज डेट 7th of Jan. ओके, मॉर्निंग इथे शूट करता. मामा आज बांगडी बॉईल करता, कटलेट करता. आणि आज ते स्पेशल भाजी केल्या पटाण्याची, ती दाखयत तुमकां. सो ती आज ब्रेकफास्ट आम हाताय. ब्रेकफास्ट लंच बरयता आता. ओके, आणि मायक आतां घालून दिला. माई मेट तुमकां. हां, स्विगी ऑर्डरूय केलो हांवें इंस्टामार्टासून. ग्रोसरी थोडीशी ती येवपा आहा, तेका रावतालें. सो गायजांचे आतां न्हिदलो उठोल हांव सायन्सा टायम. आनी सकाळ फूड ब्रेकफास्ट मेळ्ळोलें. आतां परत चाये मेळटा. हेचो च्या पिताले. मामा माय ती सकयल गेलें. ओके, आनी आज सगळें डेकोरेशन काडटा हेंचें. बरें दिसना हेचें न्हू काडटे दिसा. डेकोर कोत्ते तो बरें एक्सायटेड आसता हेचोय सारकी. आनी काडटे तो बरें दिसना हेचें सारकें सॅड अशें मुमेंट. सो तें सगळें काडपा जाय. विंडो लायट्स काडपा तेका नेबरा सांगिला. तो फुडें मागीर सायन्सार लेट येयीत. सो आज जालें 6 o'clock जावपा आयलें. आनी आहलो हेंचो च्या पिता. मागीर मातशें वक्तान मेळटा तुमकां. मामा ती येयली म्हणटरी तें डेकोर बीन काडटाय आमी आतां. नेबर येयलोले. ते लायट्स काडले सगळे आनी हेचें डेकोरेशन काडटे. तो होरें बोर दिसना. घोर आतां ओगें दुसरें दिसो तेचें. आनी हें नेक्स्ट डे मामा आनी डॅडी घेवन मातशें बँकाक गेलोली चांदोर. तेगेलें मातशें काम आहलो. तेगे आधार कार्ड कितें लिंक करपा जाय आहलो म्हूण. सो तांकां अर्जंटली वचपा पडलें नेक्स्ट डे. सो ती थिंग गेलोली. आनी थोडेशें तेणी शूट केलोलें चांदोची फेरी बीन अशें कोन्न. बरें उगडास येयलो म्हाका चांदोचे सगळेचे फेरी. सगळें हे पाटी म्हाका वचों जाल ना न्हू. आनी आयच्या मिसा तरी वचोन येतालें 3 Kings Feast बी वचोन.
सो हे पाटी जाल ना वचपा आनी थोडेशे तेणी म्हाका मेमरी हाडली सो हांवें ते व्लॉगां घाल्या म्हळें ओके आनी बरी येयलोली आनी मागीर तेशीसून सावण गेल ती म्हगे स्टार आनी तें डॅकोर केलो न्हू तें काडपा धाडलोलें आनी आडसर काबार जालो आडसरां इंचोय हाडपा गेलो ती आनी एक तोर मेळटा जाल्यार हाड म्हणलोलें तेका लागून मार्केटान गेली ती आनी थिंग बरें क्यूट एक सबस्क्रायबर मेळ्ळो म्हणटा ती अशें करून बरें क्यूट बेबी हूंय सारकें बरें म्हाका फोटो बीन धाडलोलो बरें दिसलें म्हाका सो अशें तोर मेळ्ळें तेंकां फायनली गेल तेणी आनी हांव तुमकां आतां मेळटा फाल्यां विडियोचेर ओके सो डू लायक शेअर कमेंट एंड प्लीज डू सबस्क्रायब